बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. हांवें तुका नांवान आपयलां, तूं म्हजोच. इजाया 40:3 वळ 1. Isaiah chapter 43 verse 1. I have called you by name, you are mine. पोपोई सक्रामेंतांत सोम्यान जेजूक आमी स्वागत करया. गावयां तें गीत आराधनाचें. आराधन तुका बापा, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका. A24 on page number 32, पान नंबर 30 2, कंतर नंबर A20 A24. आराधन तुका बापा, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका बापा, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. मोगन तुवें संवसार असलोय सुंदर तो केलो, मनशाक तुजे सारक्या सो करून ताचे अधीन दिलो. आराधन तुका बापा, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. मनीसावन संवसाराक आयलोय, काळोख दावडायलोय, कुरसार मरण सोडवण करून आमकां जीव दिलो. आराधन तुका बापा, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. केदें वरतें भाग आमचें. सकाळीं उठतच सोम्याच्या हजरपणान येवचें आनी सोम्यान म्हज्या लागीं तुज्या लागीं व्हडा मोगान उलोवचें आनी म्हणचें, हांवें तुका नांवान आपयलां, तूं म्हजोच, तूं म्हज्या दिश्टीन मोलादीक, हांव तुजो मोग करतां. देखून तुज्या बदलाक हांव मनशांक दितां आनी तुज्या बदलाक राष्ट्रांक दितां. इजाया 40:3 चवथी वळ. Isaiah chapter 43 verse 4. प्रवाद्या मुखांतर देव उलयता, पवित्र पुस्तकान देव उलयता. म्हाका तुका बुजयता, म्हाका तुका धैर्य दिता, म्हाका तुका बरवसो दिता, म्हाका तुका खरें सत उगडापें करता. आमी सोम्याचींच, देखून सोम्याच्या हजरपणांतच आमी वेळ करची. ताच्या गोपांत, ताच्या उस्क्यार, ताच्या वेंगेंत, ताच्या पांयां तळा, ताका आमच्या दोळ्या मुखार दोन काडून ताचें आराधन कर. ताचे तांसर आशिर्वाद आनी बेसांव आमी जोड घेवया. पवित्रत्म्या पाराक्लीत कुरपे दातारा, कुरपे सोपास आमचे शेणाव नितळ आमकां कर. आराधन तुका बापा, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा, आराधन तुका
तुका आमच्या अर्घां दिया, मोगलाप दिया, स्तुती करा. सम्यांक होगळसिया, सम्या उंच बरा, ताचे आशीर्वाद, ताचे जोण घेया, कृपा जोण घेया, बरी भलायकी जोण घेया, संतोष जोण घेया, शांती जोण घेया, सुटका जोण घेया, भिरांत कावजिणी आपादैर, हरी एक दुख, हरी एक खंत, हरी एक पिडा शिडा सगळी ताच्या पांयां तळा समर्पण दिया. अर्घां तुका, होगळाप तुका, छय छय तुका, स्तुती तुका, आराधना तुका, पदवी तुका, वंदिता हांव तुका, वर्णिता हांव तुका, गायता हांव तुका. अर्घां आनी होगळाप तुका, ससनाच्या ससना सुरेस्वरा देवा तुज्या नावाक महिमा जावं, हरसेल्लें जावं तुजें नांव, महिमे भरी जावं तुजें नांव. तुजी पदवी आनी सगत सगळ्या मनशांक ती परगट जावं दी. सगळे मनी सुटका आनी सोडून दी, सस्नीक जिवी सोडून दी, सुख आनी संतोष, शांती आनी समाधान आनी हरी एक समृद्धी अनुभव करून दी. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. मोगाच्यान कशी आसा तुमी? तुमकां समेस्तांक एक बरो दीस, कृपेचो दीस, आशिर्वादाचो बेसांवाचो दीस हांव मागतां. सोमयाच्या हाजरपणांत आमी आसता आसतना मोगाच्यान सोमी म्हज्या लागीं तुज्या लागीं उलयता. उगडापणाच्या बुकांत पहिल्या वस्वरांत 18व्या वळीर बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 1 वर्स 18 सोमी जेजू आपलो उजवो हात जो हांवचेर दवरन म्हणटा, भिये नाका, हांव आरंभ आनी अंत, हांवूच तो जिवंत. एक काळार हांव मेल्लो, पूण आतां आनी सदां काळ हांव जियेतां. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या उपरांत हे उतर म्हणा, तवळ सम्या जेजून आपलो उजवो हात जो हांवचेर दवर म्हळें, भिये नाका, हांवूच आरंभ आनी हांवूच अंत, हांवूच तो जिवंत. एका काळार हांव मेल्लो, पूण आतां आनी सदां काळ हांव जियेतां. मोगाच्यान हें उतर ते म्हजेंच करून घेतल्या वेळार, तुजेंच करून घेतल्या वेळार आनी चड दैवीक कृपा तूं जोण घेताय. देखून म्हज्या उपरांत तूं सांग, सोम्या जेजून आपलो उजवो हात म्हजेर दवरता आनी तो म्हाका म्हणटा, हांवें भियोंक नजो. सोमी जेजूस आरंभ आनी शेवट, तोच तो जिवंत. एका काळार तो म्हजे खातीर मेलो, पूण आतां आनी सदां काळ सोमी जेजू जियेता. अर्घां बापा, होगळाप जेजू, छय छय पवित्र आत्म्या. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, सोमी जेजू खरोच जियेता. आमी बोपय सक्रामेंताचेर दीस घालता आसतना थंयसर आमकां दिसता केवल दवो गवांचो उंडो, पूण म्हजो जेजू, म्हजो स्वामी, तुजो देव निरंतरी तो जियेता. म्हजे खातीर, तुजे खातीर, आमच्या सांगाता तो आसा. तो आमकां साडिना, तो आमकां सोण घालिना. ताचेर पाती आनी विस्वास दवरून ताचे सांगाता आमी येता आसतना तो म्हज्या लागीं, तुज्या लागीं उलयता. आमकां आसा एक अपुरबेचें घडीत पळयत पुस्तकांत जो हांवच्या वांजेलांत 11व्या वस्वरांत मोरी आनी मार्ता ती रडतात, कित्याक तांच्या मोगाचो भाव लाजर मरण पावलो. व्हडा खंतींत, व्हडा दुखांत ती आसली. आनी तसल्या वेळार सोमी जेजू थंयसर वेता आनी सोमी जेजूय रडता म्हणटा. जो हांव सवांजेल 11वा वस्वर 30 आनी 5 वळ. सोमी जेजूय मरिया सांगता, मार्ता सांगता, तांच्या मोगाच्या कुटुंबादारां सांगता, तांच्या इश्टा मंत्रा सांगता, त्या जुदेवा सांगता, सोमी जेजूय रडता. मात न्ही तांकां बुजोवंक सोमी जेजू आपणाचें अस्तित्व, आपणाची पदवी आनी सगत उगडापी करतो अशें म्हणटा. 25व्या वळीर जॉन चॅप्टर 11 वर्स 25 सोम्या जेजून म्हळें, हांवूच पुनर्जिवंतपण आनी जीव. जो कोण म्हाका सतमंता तो मरत जाल्यारय जियेतलो. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या उपरांत मोगाच्यान तुमी सांगा, हांवूच पुनर्जिवंतपण आनी जीव. जो कोण म्हाका सतमंता तो मरत जाल्यारय जियेतलो. वय मोगाच्यान सोमी जेजू जिवंतपण आनी जीव जावन आसा. ताचेर सतमंतलो, मरत जाल्यारय जियेतलो. जेन्ना मोगाच्यान आमी दुखांत आसा, व्हडा वेळापांत आमी आसता, सोसूं जायना ते दूख आमच्या जिवितांत आसा, तेन्ना सोम्याचो अनुभव आमकां जायना. ताचो अर्थ न्ही सोमी आमच्या सांगाता ना म्हणून. सोमी आमच्या सांगाता आसा, तो जिवंत आसा, तो आमचेर दीस काल आसा, तो आमकां पळोवन आसा, पूण ताचो अनुभव आमकां जायना, कित्याक आमी दुखांत आसता. ह्याच दिसांनी एका कुटुंबाच्यांनी म्हाका म्हळें, हांगासर ते रेतेर आयिल्ली, तांच्या जिवितांत दुखां वयर दूख. तांच्या कुटुंबांत एक पाद्र्याप आसलो, तो पाद्र्याप सरलो थोड्या वर्सां आदीं. तो सरतच तांच्या कुटुंबांत एक सिस्टर आसली धार्मीक, ती सरली. ताच्या उपरांत त्या कुटुंबांत तांचो बापूय सरलो. बापूय सरोन 1-2 वर्सां जाली जाल्यार आवय सरली. तांच्या मोगाचो एक भाव आसलो, तोय सरलो. आनी एका कुटुंबांत एक ल्हान भुरग्याचें मरण जाली. ते म्हणटा, मरणा वयर मरणा आमी निराश जाले, हांव तेदेस्पर जाले. हांव जिंदगीक कित्याक कशें घडटा? आमच्या जिवितांत कसलोय शिराप आसा की? आमच्या जिवितांत कसलेंय वायट आसा की? आमच्या जिवितांत अशेंच आमकां मरणा वयर मरणा अनुभव करूंक आसात की?
दुखां वयर दुख, दुखांचो वेळ आपगी, ह्या दुखांच्या सागरांतल्यान आमी पाशार जाय की तसल्या वेळार ती म्हणटात देवान तांकां दैवी केलो रेत्र मंदिराक हाडलें आनी हांगासर रेतेर करता आसतना तांकां न्हंयच बुजावण मेळ्ळी, सोमयाचो अनुभव तांकां जालो. हांगासर आराधना करता आसतना तांकां विशेश उजवाड दिसलो. त्या एका विशेश उजवाडांत ताका दिसलें ताजें मरण पावलीं सगळीं थंयसर ताच्या दोळ्या मुखार आसा थंयसर दर्शनान ताका दिसलें आनी तो अघम उजवाड वर्णूक आसा जालो उजवाड तो महिमेचो परचळ तो तांकां एकाच परा आरावन धरता आनी तांकां पटलून धरून ताचे थंय व्हरता. म्हणजे त्या भावाक ताच्या पतीने सांगता कोटमा सांगता हांगासर रेतेर गायल्यांक बगलें खंय अशें बगलें की मरण पावलीं सगळीं सोमया जेजून आपल्या आमोलेक रक्तान तांकां शुद्ध नितळ केलां आनी तांकां सर्गीच्या महिमेक आपोवन व्हेलां. मरण पावलीं सगळीं सरकार थावन ह्या कुटुंबा खातीर मागून आसात. ताका विशेश बुजावण मेळ्ळी. ताच्या उपरांत ताच्या सगळ्या कुटुंबाक घेवन हांगासर रेतेर येवंक परतून परतून ताका अवकाश आयलें. ह्या फावटी तो आयिल्लो. तो म्हणटा ह्या जाग्याक हांव परतून रेतेर करूंक येतालो कित्याक हांगासर सोमयाचें दर्शन म्हाका जाता, सोमयाची बुजावण म्हाका मेळटा. तो म्हजी दुखां पसून काडटा, म्हज्या जिवितांत म्हाका सत उगडावें करता. म्हजी मरण पावलीं सगळीं सरकार आसात ती जिवंत आसात, ती म्हजेर दिश्ट घालून आसात. हांवें ह्या संवसारांत म्हजे मिसांव बऱ्या तरान जियेजय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाचेनो आमच्या जिवितांत कश्ट दूख पिडा शिडा येता आसतना आमकां मोगाचेनो आमकां सोमयाचो अनुभव कसो जायना. आनी एक मोगाचेनो हांगासर ह्या दिसांनी म्हाका साक्ष सांगली. तो भाव मस्त पियेतलो कित्याक ताका एक काम मेळ्ळेलें. थंयसर कामाच्या जाग्यार ताचो मॅनेजर पियेतलो. सांगता मॅनेजर सांगता आनी एकलो कामाचोय पियेतलो. सांबाळ बरो आसलो, प्रमोशन बरें आसलें, पूण जायत ते पियोचे पळोवन तोय पियोंक शिकलो आनी चड पियोन बेबदो जावन घरा येतलो. घरा येयल्या उपरांत भायलेचें आनी घोवाचें जायतें झगडें जातलें. घोवा बायलाचें झगडें पळयल्ल्याच भुरगीं भारी खंतीन बेजाराय नासलीं. सगळें कुटुंब काळो कांत अंतकारांत आसल्या वेळार बॉम्बे हांव त्या वेळार 6 वर्सां आदीं रेतेरी दिवन आसलो आनी त्या रेतेरीक तो आयलो. ताच्या बायलेन कशें तरी ताका आपोवन हाडलें आनी थंयसर रेतेरीक आयिल्ल्या वेळार ताका दैवीक अनुभव जालो. आनी सोमयान ताका सांगलें संवसाराच्या स्थापने आदींच हांवें तुका वेंचलां, म्हजे थंय तुवें पवित्र आनी भाग्यवन जावच्याक. एफेसकारांक बरयलें पत्र 1 वचोन 3 आनी 4 वोळ. Ephesians chapter 1 verse 3 and 4. Heavenly Father has chosen you in his great kindness to be holy and blameless in our Lord Jesus Christ for his glory. देवाच्या महिमे खातीर थंयसर ताका विशेष दैवीक अनुभव जालो. ताका सऱ्याची वडणीस गेली. देखून ताच्या उपरांत ताणें रिजायन दिलें. कितलें बरें काम, कितलो सांबाळ आसलो जाल्यार तो म्हणालो जर तर म्हाका देवाच्या मोगात हांव पयस व्हरता, म्हजें सगळें कुटुंब अंतकारान काळोखान बुडटा तर म्हाका हो सोरो नाका. ताणें सोरो सोडलो आनी ताच्या बायले भुरग्यांक सांगता अपुरबेन जिवंक लागलो. देवान ताका पळय चिंतल्याचें की चड बरें काम फोव केलें. सांगात अशी एक सायड बिजनस देवान फोव केलें आनी ताच्या उपरांत रेतेऱ्यो मागणें मारताने केदेंस वय तो खळानातलो दैवीकलो रेतेर मंदिराकी रेतेरी करूं आयला. तो म्हणटा म्हज्या वायटाच्या सवयेंत आसतना सोमयाचो म्हाका अनुभव जावना, पूण सोमया लागीं आयल्या वेळार सोमयान म्हजे वायट सवय म्हजे हांव संपूर्ण तरान खाण उडयली. म्हाका सुटका दिली, म्हाका सोडवण दिली. गॉड डेलिवर्ड मी फ्रॉम ऑल द इवल. आनी काळोखांत अंतकारांत आसलें म्हणजे कुटुंबा जिवीत उसवडान आनी परजळान भरलें. वय मोगाचेनो सोमी जेजू आमच्या जिवितांत येता आसतना वय आमचो काळो कसो उजवाड जावन बदलता. देखून सोमयाक आमी काळजांत तावन उलो मारया आनी म्हणया सोमया जेजू तुज्या मोगाक हांव आशेतां, सगळ्या काळजान मोग तुजो करता. संवसारांत म्हाका कांयच नाका, तूंच एकलो सोमया दिरवे म्हाका. तुमच्या कंतरस बुकांत आसा तें E26 ऑन पेज नंबर 122. बपय सक्रामेंतांतल्या जेजू लागीं आमी उलोवन म्हणया सोमया हांव तुज्या मोगाक आशेतां, दुसऱ्या म्हाका कांयच नाका, तूं एकलोच पुरो म्हाका. हे सोमया म्हज्या जिवितांत तूं खरो देव, तूं नीज जावन आसाय, जिवंत आसाय. तुजो अनुभव जोडून म्हाका फोव कर, तुज्या हजारपण अनुभव करूं म्हाका फोव कर. आशिर्वाद घाल म्हजेर. देवी गेलो रेतेर मंदिराचेर हांगासर रेतेर करूंच्या हर एकल्यांचेर ऑनलायन हजारांनी लोक ह्या आराधनांत वांटो घेता. त्या दैजी वर्ल्ड टीव्हीचेर वांटो घेता. तांकां सगळ्यां सोमया जेजू तुजो वैयक्तीक अनुभव दी, तुजो महिमेचो अनुभव दी, परजळीक अनुभव दी. हरी एकल्यांची दुखां पसून काड, हरी एकल्यान तुजो हजारपणाचो अनुभव फोव कर सोमया जेजू. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां, सगळ्या काळजान मोग तुजो करता. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां, सगळ्या काळजान मोग तुजो करता. संवसार म्हाका कांयच नाका,
म्हाका तूं सेगलो सोम्या दिरवे म्हाका जेजू हांव तुज्या मोगा काशेता संवसारान म्हाका कांयच नाका तूं सेगलो सोम्या दिरवे म्हाका जेजू हांव तुज्या मोगा काशेता जेजू हांव तुजे थंय जियेता जेजू तूं म्हजे थंय जियेता हांवें आनी तुवें संपूर्ण एक जायचें जेजू तूं तुज्या बापा थंय एक जावन आसल्या बरी आमी तुजे थंय एक जावन बापा थंय एक जावं तुज्या हाजेरपण सदांच अनुभव करूं म्हाका फावो कर समिया जेजू लाल येवन मागया आमी लाल येवन मागया तान येवन मागया जेजू हांव तुज्या मोगा काशेता तुझे सारके पेल्या थंय देखता जेजू हांव तुज्या मोगा काशेता तुझे सारके पेल्या थंय देखता संवसारान म्हाका कांयच नाका तूं सेगलो सोम्या दिरवे म्हाका जेजू हांव तुज्या मोगा काशेता संवसारान म्हाका कांयच नाका तूं सेगलो सोम्या दिरवे म्हाका जेजू हांव तुज्या मोगा काशेता मोगाच्यानो जेजूच्या मोगाक आमी आशय मगदलाची मोरी आसली सकाळी वेग्गी उठोन ती फोंडा लागीं वता कित्याक ती दुखांत आसली तिच्या मोगाच्या सोम्याक कुर्सार तांणी मारले आपणाच्या सोम्याक कुर्सार मारले तो निर्जीव जालो म्हजो सोमी खंय आसा म्हजो आतां सोमी खंय आसा म्हाका ताका पळय सगळी रात तिका न्हीद पडना सकाळी वेग्गी 4 वरार 5 वरार उठोन धांवता ती फोंडा लागीं आनी थंयसर वता आसतना फोंड उगता आसा फोंडा भितर जेजूची निर्जीव कूड सेकना ती रडटा कांगाल जाता म्हज्या सोम्या कोणें उखल मेला म्हज्या सोम्या कोणें उखल मेला दूख हांगडयत आसतना तिका तिच्या मुखार सोमी आसलो सयत तिका दिसना तितल्यार सोमी तिका उलो मारता मरये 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 कोणी आपणाचें नांव उलो करतस कितल्या दुखांत आसली जाल्यार तिका बघता कोण म्हजें नांव आपयता कोण म्हजें नांव आपयता म्हज्या नांवान म्हाका आपयचें जाल्यार केवल म्हजो सोमी तितल्या मोगान तो आपयता तक्षण ती फाटीं गुंता तिका एकाच पर अनुभव जाता आपल्या सोम्याचो मोगान तिका आपोवचें व्हडा मोगान व्हडा दयाळेन व्हडा काकोदीन व्हडा जतनेन व्हडा एका हुस्क्यान तक्षण ती म्हणटा रब्बोनी म्हज्या सोम्या म्हज्या सोम्या म्हज्या सोम्या तूं नासतना म्हजें जिवीत कितलें दुखांत आसा तूं नासतना म्हजो सगळो संवसारच म्हाका काळो कसो दिसता सोम्या सोम्या म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी दुखांत तूं आसतना सोम्याचो वळख तुका जायना भियान तुका आसतना सोम्याची वळख तुका जायना एक आवय बापूय हांगासर आयली दुखांत ती आसली ती म्हणटा फादर आमकां हरी एक दीस मरया म्हण बघता जीवघात करया म्हण बघता आमकां आसलो एक कसलोच पूत सांगले आयकनातलो थंय हांगासर येतालो बकरीपणाक येतालो सरोप येतालो ड्रग्स घेतालो इश्टां सांगता थंय हांगासर जुगारी वयतालो एक दीस बायकार गेल्लो राती मदार रातीर एक्सिडेंट जावन ताका आस्पत्रांत गेल्ली खबर मेळ्ळी आमी गेले आस्पत्रेक पयसो बार दीस आसलो जायते पयशे करशिल्ले कितले आमी रोडान मागले पूण देवान ताका व्हेलो तो मेलो सदां न्हीद आमी दुखां गळयता आमचें खाण आनी जेवणच दुखां जाल्या आमकां कांयच दिसना बा आमकां संवसारच दिसना आमकां उजवाड दिसना आमकां परजळ दिसना आमकां बरवसो दिसना हे म्हणे सोमी तुमच्या जिवितांत आसा येया तुमी हांगासर रेतीर केली मोगाच्यान देविकलो रेतीर मंदिरांत रेतीर करता आसतना मोगाच्यान दुखां गळोन रडोन आसा म्हाका अशें बगतलें की तांच्या दोळ्यांतल्यान ती दुखांनी भगार रगत सुवाळटा तितलें रडोन आसलें पूण तांकां सोम्यान अनुभव तांकां दिलो सोम्याचो अनुभव तांकां जालो त्या रेतीच्या अकरेक ती म्हणाली फादर आमच्या पुताक सोम्याच्या गोपांत आसलें आमी पळयलें सोम्यान ताच्या आमोलीक रगतान आमच्या भुरग्याची सगळीं पातकां पक्षिल्ल्या आमच्या पुताक सरकार आपण व्हेला देवाक मोगाचो तो मरच्या वेळार तो पातक रडन जिणी बदलिल्या ताणें ते आस्पत्रेंत आयसीयूंत आसतना पाद्र्याक गेल्लो ताका अंतीम संस्कार दिवंक देवानच ते ह्या सका मुखांत एक बरें खुमसार जावंक ताका फोव केलें सगळीं पातकां तो रडलो आनी अकरेक
तसो आत्मा देवाच्या हातान समर्पण दिवन गेला, आमच्या खातीर मागोवंक गेला, आमकां जागो तयार करून गेला. मोगाच्यान कितली बुजवण तांकां मेळ्ळी. आमी दुकानांत आसतना देवाचो अनुभव आमकां जायना. मोगाच्यान ह्या मावसच्या वाट्यार आसले 2 जाण शिष्य. लुकाचो वांजेल 20 आनी 4 20 आनी 6 वस्वरान आमी वाचता. लूक चॅप्टर 26 आनी थंयसर लूक चॅप्टर 24 20 आनी 4 वस्वरान ह्या मावसच्या वाट्यार आसले ते 2 जाण शिष्य भोव दुकानांत आसले. ते दुकानांत आसतना स्वामी तांच्या सांगाता सोलसो सयत तांकां दिसलो ना. स्वामी तांच्या सांगाता उलोवचो सयत तांकां कळ्ळें ना. पूण जेन्ना स्वामीयान तांच्या सांगाता घरा भितर रिगोवन उंडो म्हणटना ताची वळख जाली. जो आमच्या वांजेलान 20 आनी 1 वस्वरान ती आमी वाचता. थंयसर पेद्रू आनी ताचे सांगाती तळ्यांत मासली बागोवंक येतात. स्वामी तांच्या सांगाता नातलो देखून ती खंती नासले, बेजारान आसले. स्वामी आमच्या सांगाता ना आनी आमकां मासली पडना, आमी कितें करचें? स्वामी आमच्या सांगाता ना. आमू निरासपणान देदेसपरपणान सगळी रात आनी मासली बागल्यार कांयच तांकां मेळ्ळें ना. पळय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, स्वामी आमच्या जिवितान ना जाल्यार आमचें जिवीतच रितें खाली तें. तांचो संतोष ना, तांचो शांती ना, तांचो समाधान ना. स्वामिया शिवाय सगळी रात मासली पागून ती फाटी येता आसतना स्वामी दर्या तडीर उबो आसलो, त्या रेंवेर उबो आसलो. स्वामी व्हडा मोगान तो तांकां विचारता, तुमकां मासली म्हणी पडली गी? आनी उपरांत तो म्हणटा, तुमच्या उजव्याक दाड उडया. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, आमच्या जिविताच्या तडीर म्हणल्यार त्या रेंवेर स्वामी जेजू उबो रावन आसा. तुज्या जिवितांत सगळें सारकें आसा गी म्हण तो विचारता. तुज्या जिवितांत कितेंय गरज आसा गी म्हण तो विचारता. तुजी दुखां पासून काडूंक तो तयार आसा. पेद्रू आनी ताच्या सांगाताची दुखां ताणें पुसून काडलीं. तांकां जाय तितली मासली पडली. म्हज्या भावा, म्हज्या भयणी, स्वामी तुज्या जिवितांत आसा. बाबा सक्रामेंताचेर दिश्ट घाल. पेद्रूक बुजयलो तो, एमावसच्या वाट्यार आसल्या भशेन सांग बुजयलो तो, मागदलाच्या बरयेक बुजयलो तो. जो देव लोकांक, इस्रायल लोकांक बुजयलो तो तुकाय बुजोवंक आशेता. जिणयेंत हांव कश्टाताना स्वामी असो उगडास करता, कश्टाचें नियाळता, ताळो तसो आयकता. E27 ऑन पेज नंबर 123, पान नंबर 123, 1, 2, 3, 120 आनी 3. जिणयेंत हांव कश्टाताना सोम्याचो उगडास काडता. कश्टाचे हांव नियाळता, ताळो तासो आयकता. कश्ट तेल्यानो येया, वजन ते म्हाका दिया. दितलो विशेव तुका मोगाच्या गोपाल म्हज्या. कश्ट तेल्यानो येया, वजन ते म्हाका दिया. दितलो विशेव तुका मोगाच्या गोपान म्हज्या. मोगाच्या न्हू स्वामी आते एक जावन आमी मागया. आज जावन ह्या मार्चाच्या 1 तारीखेर, 2 तारीखेर, 3 तारीखेर सान स्टेफानाचें पुण्यक्षेत्र कंबाला हिल्स, वाडन रोड, मुंबय हांगासर रेतेर आसतली दैवीक रेतेर मंदिराची. हांव थंयसर रेतेर दितालो. ते रेतेर बऱ्या तरान जावच्या खातीर आमी मागया. ह्या सान स्टेफानाच्या इगर्जींत जायतो लोक, आमचो मंगळूरचो कोंकणी लोक काम करचो घराघरांनी थंयसर मिसाक येता. जायतीं जाणां देवाच्या उतराक लाल्योन आसात, कश्टांत आसात, दुखांत आसात, काम नासतना आसात, काम केल्यार बरें काम सांबाळ मेळनात तीं आसात. कामाच्या जाग्यार आपल्या धनयात हांव जायतीं इजा भोगतलीं आसात. आपल्या कुटुंबांत, आपल्या मोगाच्या घोवाक, बायलेक, भुरग्यांक सोण थंयसर काम करतलीं आसात. देखून व्हडा दुकान खंतीन आसा, तांच्या समेस्त खातीर आमी काळजांत जावन आमी मागया. रेतेर बऱ्या तरान जावच्याक, देवान ताका बुजवण दिवच्याक, दैवीक अनुभव तांकां जावच्या खातीर आमी मागया. हो मार्च म्हयनो आरंभ करतना ह्या म्हयन्यात जायत्यो रेतेर दैवीक रेतेर मंदिरात तर्फेन जायत्या जाग्यार आसात, ते सगळे रेतेर बऱ्या तरान जावच्या खातीर मागया.
5-7 तारखेर किन्नीगोळी हांगासर रेतीर आसा. 8-9-10 तारखेर कासरगोड आसच्या, केरळांत आसच्या कासरगोड आसच्या दुखी सायबिणीच्या विर्गेचेन शुक्रारा शनिवारा आनी आयतारा रेतीर आसतली. ती रेतीर बराताना जावच्या खातीर मागया. 11, 12 आनी 13, 14 तारखेर 4 दीस सोमार, मंगळार, बुधवार ब्रेस्तारा, सान सेबॅस्टियन पुण्यक्षेत्रांत बेंदूर, मंगळूर हांगासर रेतीर आसतली. ह्या म्हयन्यान जावच्या सर रेतीर खातीर आमी काळजांत मागया. आनी जो कोण आज जन्म दिवसाचे तांचे सांगा तो संतोष पावया. तांच्या पासत मोगाच्या न्हू व्हडा मोगान आमी मागया. शॉन नरोना, फ्लॉसी मिनेजेस बंटवाळ काजाराचो वार्षिक दिवसाचे दितात. क्लिंटन आनी रेशल डिसोजा मुल्की तांचे सांगात आमी संतोष पावता, अभिनंदन पाठयता. देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. बॅप्टिझम एनिवर्सरीच्या वेळार निहार बँगलोरू देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. निमा रोड्रिगस कुलशेकर जायते आशिर्वाद आनी बेसांव मेळ्ळेल्या पासत जसिंता सेरावत ताणे जायते आशिर्वाद आनी बेसांव मेळ्ळ्या पासत जेरोम गन्साल्वीस कच्छ गुजरात तशेंच लाविना फेर्नांडीस मेंदुरू डेक्स्टर आनी डर्विन मंतेरो मिलाग्रीस मँगलोर मागलेले मेळ्ळेल्या पासत सर्जरी बऱ्या जाल्ल्या पासत काम मेळ्ळेल्या पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळ्या पासत फ्लॅट नावार जाल्ल्या पासत जागोय नावार जाल्ल्या पासत आर्थीक अडचणी पयस गेल्ल्या पासत जिवितांत मागलेले देवान दिल्ल्या पासत आमी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिया. अर्घ आनी होगलाप तुका सुमया जेजू. आतां आमी विविध त्या पासत मागया. दाव्याच्या एग्जामांत पास जावच्या पासत जोशुआ रोड्रिगस दाईसर, बेनेडिक्टा लोबो हिका बरी भलायकी मेळचे पासत मोडू शेड्डें, कॅन्सर गुण जावचे पासत फेलिक्स डिसोजा अंधेरी, इंटरव्यूआंत पास जावन बरें काम मेळचे पासत तियारा मातयास कंजूर मार्ग इस्ट, फ्लेवी कास्तिलिनो वासय पेंगटा सकला आर्मरल्या तिने बरें जावचे पासत क्लारा डिसोजा मुल्की एका ब्रेन हॅमरेज जावन आस्पत्रेंत आसा तिने बरें जावचे पासत आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. दाव्याची आनी पियुशी परीक्षा बरोवच्या भुरग्यां पासत सर परीक्षा बरोवच्या भुरग्यां पासत आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आतां आमी मरण पावल्ल्या समेस्तांचो उडास करया. कुटुंबां सरलेल्या समेस्तांचो उडास करता. मार्शल क्रास्ता देवादीन हेनरी डिसोजा ऑन हिज बर्थडे रिमेम्बरन्स मुंबय. महिन्याचो मरणाचो उडास देवादीन मेरी डी अल्मेडा मालाड तांचो 86th बर्थ एनिवर्सरी जावन आसा. देवादीन एन्ना कार्डोजा देवादीन कार्मिन पिंटो, फ्रांसीस पिंटो, जोसेफ पिंटो, इग्नेशियस डी अल्मेडा, रॉबर्ट डी अल्मेडा, जॉर्ज डी अल्मेडा, विलियम पिंटो 6th डेथ एनिवर्सरी. बेनेडिक्ट पास्कल रेबेलो अंधेरी 2nd डेथ एनिवर्सरी. रॉबर्ट लोबो नायनाड. कैतान वॅलेंट बॉर्जेस कारवार. विक्टर रोनाल्ड पिंटो मँगलोर. कुटुंबां सरलेल्या मालगडांचो उडास करता. रुफार्ड पिंटो मँगलोर. ऑल्विन जोसेफ केपीटी मँगलोर. फ्रांसीस हेरी डिसोजा आनी बेन्नी मास्कारेनास वासई वेस्ट डेथ एनिवर्सरी. विक्टर सिक्वेरा आलिपादे. सिरिल टेलिस ताकोडे. ॲलिस डिसोजा मुंबय. एस.जे. पिंटो आनी एस.ई. पिंटो बेलतंगडी. ऑझी जॉन मतेयास कंजूर मार्ग ईस्ट. युनेस आनी हेनरी डिसोजा नाकरे कारकळा. सांगाता मेळोन आमी मागया. सासनाचो विशय दी तांकां येसोम्या निरंतर प्रकाशांचेर फंगो दी समाधानान ते विशय घेवन दीत. आमेन. सरलेल्या समेस्त बाळतांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान ते विशय घेवन दी. आमेन. दिमेर पडया. बोपय सक्रामेंताचेर दिश्ट घालया. तकली बागावन ताचे आशिर्वाद आमी जोड घेवया. दैविक रेते मंदिरांत आज डेलिव्हरन्स रेतेरीचो सुटका सोडवण्याची रेतेरीचो 11 दीस खंडी जावन तुमकां अवकाश मेळ्ळ्यार या मोगाच्या केदाळती मेळना. ब्रदर क्रिस्टोफर बँगलोरांतून आयला. फादर फ्रांसीस डिसोजा सगळ्या संवसारा रेतेर दिता हांगासर आसा. सकाळी 9 वरां तावन सांजेर 5 वरां पर्यंत ही रेतेर आसतली. शुक्रारा आज 11 दीस. फाल्यां सोनवाराची रेतेर आसा. एका दिसाच्या रेतेर येवंक विसरा नाकात. 9 तावन 3 वरां पर्यंत तुमकां सकाळी येवंक जायना जाल्यार भुरग्यांक आपण दनपरां 3 वरार तर या भुरग्यांच्या माथ्यार हात दवरून आमी वांजेलो जारकन भुरग्यां पासत विशेष रितीन मोगाच्यानी ह्या दिसांनी आमी मागणें चलोवन आसा. आयतारा तावन हांगासर कोंकणी वस्तेची रेतेर आसा. वय वस्तेची रेतेर करूंक की तुमकां अवकाश 3 तारखेर तावन आयतारा सांजेर 6 वरां तावन ब्रेस्तारा दनपरां पर्यंत आसतली. तुमकां समेस्तांक हांव बरें मागतां.
Message kita sebenarnya bukan tahu no, git number E44 536 page number 36. संतोषन उल्लासन गीता गायाना तुझे सशी पावल्या अर्गा पाठों कायल्या बली भेटों जमल्या पाता वळखताव सोम्या परताव काकुताम चेर मागता अर्गा पाठयताव आधार लालेताव शांती तुझी मागता शांती तुझी मागता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमचे सवे आसो. ख्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आयच्या वांजलांत आमकां दाकामळ्यांतल्या वखलांची वोपार आयकोंक मेळटा आनी ताजें सार जावन आमकां कळटा की आमी आमच्या कामांत कितलें समर्पणान तशेंच निस्वार्थपणान काम करी जाय म्हणून जेजू आमकां आमचो संवसार दाकामळो जावन दिता आनी आमच्या जिवितांत त्या दाकामळांत आमी कशें काम केलां म्हणलें आमच्या अंतस्करणांत आमी पळोवन घेवया. एखाद्या वेळा आमी खंयच्याय रितीनी तांचे तावन पयस पावल्यानंतर ताजे बोगसाणें मागोवन सैरू सांगाता म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून अनुसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बगे हांव सदांच संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. सोमिया काकुत सोमिया काकुत क्रिस्ता काकुत क्रिस्ता काकुत सोमिया काकुत सोमिया काकुत. प्रार्थया. सर्व पदवेदार देवा, या प्राचिताच्या काळार उर्बेन आमी दोन करतांव. तिचे वरवीं आमी नितळ निर्मळ जावं आनी अशें येवची आसा त्या पास्काच्या परबेक काळजाच्या खऱ्या भक्तीन आमी पावाशें कर. या आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवय पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राज करता ससनाच्या ससना. आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचा. इस्रायल आपल्या हेरा पुतांचो केल्ले प्रास जुजेचो सड मोग करतालो, कित्याक तो ताचे उत्तर प्रायेर जल्मालो. ताणें ताका लांब हातांचो एक दोगलो करून दिलो. आपलो बापूय आपल्या हेरा पुतांचो केल्ल्या प्रास जुजेचो सड मोग करतालो तें ताच्या भावांनी पळयलें. देखून तांणी ताका इतलो द्वेशिलो की ताचे कडेन एक बरें उतर लेगून ते उलयनातले. एक दीस जुजेचे सक्कड भाव आपल्या बापायचे हिंड सोरूंक शेकेमाक गेल्ले. जाकोबान जुजेक सांगलें, तुजे भाव शेकेमांत आमचे हिंड सरयतात, तुका तांचे सशीन धाडूंक हांवें चिंतलां.
देखून जुजे आपल्या भावांक सोदून दोतनाक गेलो. तांणी ताका पयसतावन देखलो. तो तांचे लागीं पावचे आदींच तांणी मसलत केली आनी ताचो जीव काडूंक निर्धार घेतलो. ते एकामेकाक सांगी लागले, पळय सपनेली येता, येया आमी ताचो जीव काडया आनी उदक नातलेले एका बांयत ताका घालया. एके क्रूर मनजातीन ताका ग्रास येयलो म्हूण सांगया. उपरांत ताची स्वप्नां कितें जातली म्हणून पळयवया. रुबेनान हें आयकलें आनी जुजेक तांच्या हातांतलो सुटोवंक ताणें चिंतलें. तो म्हणा लागलो, आमी ताचो जीव काडचो नाका. आनी फुडें उलोवन तो म्हणालो, रगत वारयनाकात. उदक नातलेल्या अरण्यांतलें हें बांयत ताका घालया, पूण ताचेर तुमचो हात घालिनाकात. तांच्या हातांतलो ताका निवारून ताच्या बापाय सशीन ताका फाटीं व्हरूंक तो चिंतालो. जुजे आपल्या भावा सशीन पावतस तांणी ताचो लांब हातांचो दोगलो काडलो आनी ताका धरून बांयत उडयलो. बांय खाली आसली, तांतलें उदक सुकोवन गेल्लें. उपरांत ते जेवणार आसतना इस्माईल तांचो परिवार कर्यांचेर मेण, सुगंध तेल आनी गंधरास घेवन गिलेदांतून इजिप्ताक वेतालो. तो तांणी देखलो. जुदान आपल्या भावांक सांगलें, आमच्या भावाक जीवशी मारून ताची खून लिपोवन दवरल्यार आमकां कितें फायदो. आमच्या हातांनी ताचो जीव काडच्या बदलाक आमी ताका इस्माइलेतांक विकया. कितेंय जावं तो आमचो भाऊ, आमच्याच रक्तमासाचो. ताचे भाव कबूल जाले. तांणी जुजेक 20 रुपयाच्या नाणयांक इस्माइलेतांक विकलो. थोडे मिदियेतांनी व्यापारिस्त ते वाटेन आयले. तांणी जुजेक बांयतलो वयर काडलो आनी ताका इजिप्ताक व्हेलो. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्परान केल्ल्या असर्यांचो उगडास करा. सर्वेस्परान केल्ल्या असर्यांचो उगडास करा. उपरांत सर्वेस्परान कानान गांवांत एक दुकोळ धाडलो. तांचे उदर पोशणच ताणें काण सोडलें. तांचे फुडें एका मनशाक ताणें धाडलो. गुलाम करून विकलोलो जुजे तो. श्लोक. सर्वेस्परान केल्ल्या असर्यांचो उगडास करा. ताचे पांय तांणी सांकळींनी बांदले. ताची गोमटी सरळां करनेली. ताणें सांगून दिल्लें गडासर सर्वेस्पराचें उतर सत जायसर तो कश्टालो. श्लोक. सर्वेस्परान आपल्या असर्यांचो उगडास करा. तेन्ना रायान ताका बंदेंतलो काडूंक लायलो. लोकपतीन ताका सुटका दिली. आपल्या घराचो ताका करबारी केलो. आपल्या आस्तीचेर ताका अधिकार दिलो. श्लोक. सर्वेस्परान केल्ल्या असर्यांचो उगडास करा. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ताणें ओपून दिलो. ताका सतमानलेल्याक सासणीक जिवीत मेळटा. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया.
सर्विस्पोर तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो मातेवा परमले जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोमिया जेजून प्रधान याजकांक आनी लोकांच्या आमलगड्यांक सांगलें आनी एक ओपार आयका एकलो भुंयकार आसलो ताणें एक दाका मळो लायलो ताचे भोंवती एक वोंय घाली ताच्या मदें दाका रोसांक एक घाण्या फोंड कोंडलो आनी पारो करूंक एक बुरूस बांदलें उपरांत मळो व्हंकलांक गिनीक दिवन तो परगांवाक गेलो फळ पिकचो वेळ येतच गिनी बाबती फळांचो वांटो घेवच्याक आपल्या साकरांक ताणें व्हंकलां सरशीं धाडले पूण फळांचो वांटो पूण त्या व्हंकलांनी ताच्या साकरांक धरले आनी एकल्याक तांणी सरसरी मार घाले दुसऱ्याचो जीव काडलो आनी तिसऱ्याक फातरायलो परत्यान ताणें पयलींच्या प्रास चड हेर साकरांक धाडले पूण व्हंकलांनी तांकांय तेच परी चलयले शेवटी ताणें आपल्या पुताकच धाडलो म्हज्या पुताक कुणी ते मर्याद दितले म्हूण ताणें चिंतलें पूण पुताक पळयतच ते व्हंकलांचे एकामेका लागीं म्हणा लागले आळे दायजाचो वारीसदार येया ताका आमी लगड काडया आनी ताचें दायज आमचें जातलें अशें ताका तांणी धरलो आनी दाकामळ्यांतलो भायर वोण घालन चिवेशी मारलो तर दाकामळ्यां सोदनी पाटी येतच त्या व्हंकलाच्यांक कितें करीत म्हूण तुमी चिंतात ते म्हणाले त्या नसत्यांक तो लगड काडटलो आनी आपलो दाकामळो फावो त्या वेळार घेवन फारीक करतल्यांक घेनीक दितलो ताका जेजू म्हणालो पवित्र पुस्तकी हे परी बरोवन आसलेलें तुमी वाचलां बांदप्या आनी उपकार ना म्हणून सांडलो फातरच जावंक पावलो मुल्या फातर सर्वेस्पराचें काम तें आमच्या दोळ्यांक तें एक विचित्र प्रधान याजक आनी फारिजेव ताचे ओपारी आयकल्ल्या वेळार आपणास विशयन तो उलयता म्हूण समजलें ताका ते कैद करते पूण लोक ताका प्रवादी म्हूण मानतलो जाल्ल्यान लोकांची तांकां भिरांत आसली देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता क्रिस्तताई म्हज्या मोगाळ बाबांनो आनी भयणीनो एक मूळ बापयणारी ताचें कामाच्या निवृत्ते उपरांत एक एअरलायन कंपनीचो प्रेसिडेंट जाता ताजो प्रेसिडेंट जाता आसतना ताजें देय जावन आशिल्लें ताज्या कामांत ताजें समर्पण आनी निस्वार्थपणान ताज्या कंपनीक वर्ल्डाची फस्ट एअरलायन कंपनी करी जाय म्हणून अशें सकट ताच्या कामेल्यांक तो बरी देख दिता आनी सकडांक सांगता आमची कंपनी संवसाराचेर उंचली जाय जर जाल्यार आमी समर्पणान आनी निस्वार्थपणान आमी काम करी जाय म्हणून अशें साबार दिसा उपरांत कंपनीच्या कॉरिडोरांतल्यान तो चलोन वता आसतना एका रुमांत एक कामेली आपणाचे पांय मेजाच्या वयर दवरन आनी ताच्या तोंडाचेर एक टोपी दवरन बऱ्या तरान न्हिदोन आसलो तो पळयता ताज्या बगलेकच एक टेलिफोन आशिल्लें तें टेलिफोन वाजतेत आशिल्लें तरी पूण हो कामेली उठाना आनी तें फोन काण घेना आन्सर करिना अशें पळयल्लो हो प्रेसिडेंट ताका येवन विचारता हें काम कोणाचें गे म्हणून ताका इंट्रस्ट ना म्हणल्यार त्या उतरांनी तो म्हणटा हें डिपार्टमेंट म्हजें न्हय हांव केवल हांगा इल्लोसो वेळ न्हिदोंक म्हणून आयिल्लो हांव मेंटेनन्स डिपार्टमेंटाचो मनीस म्हणून तेन्नाच हो प्रेसिडेंट निर्धार घेता आनी म्हणटा तूं म्हज्या कंपनींत आज तावन काम करिनाय म्हणून मोगाळ भाव भयणीनो आज आमी एक असली ल्हानशी अपुरबायेची वापर जेजू तावन आमी आयकली ह्या वांजेलांत आमी आयकली कशें
10 कामोळ्यांत वक्लांक वक्ल गेणीक दिलें आनी त्या गेणींनी कशें तांणी तांच्या स्वार्थपणान वगडावन घेतलें म्हणून तांचे थंय समर्पणाची ती भावना ती चिंतना नातली ना तर तांचे थंय निस्वार्थपणाची चिंतना आशिल्ली तांणी सबार रितींनी तें 10 कामळो तांचोच करून खाण घेवन घेतलो कित्याक सबार पोटी दनयान ताज्या सेवकांक धाडन गेण वसूल करूंक या गेण घेवंक तांकां आपोवणें दिलें तरी पूण तांणी तें केलें ना तांणी स्वार्थपणान तांणी तांच्या कामांत स्वार्थपण दाखयलें आनी सबार रितींनी आयिल्ल्या सर्व मनशांक कश्टांत घालें आमी सर्व भाव भयणी हांगा ह्या संवसारांत सोम्यांत हांव एक घेण घेतल्या आमी वक्लां जावन आसा ह्या संवसारांत आनी सोम्यान आमकां सबार रितींचीं कामां दिल्यांत जावंक पुरो आमच्या घरा जावंक पुरो आमच्या दफ्तरांत जावंक पुरो आमच्या कारखान्यांत जावंक पुरो आमच्या शेत जावंक पुरो आमच्या कसल्यास प्रॉब्लेमांत आमी कशें स्वार्थपणान या निस्वार्थपणान आमी काम करी जाय की म्हणल्यार आमकां सोम्यान दाखोवन दिलां पूण थोडे फावटी आमच्या उतरां मुखांतर आमच्या करण्या मुखांतर आमच्या स्वार्था मुखांतर आमी सोम्याक दुखयता आमी आमच्या स्वार्था मुखांतर आमी तें काम करिना आमच्या घरा जावंक पुरो आमच्या दफ्तरांत जावंक पुरो आमी शेळेपण दाखयता तेन्ना आमकां घेण दिवंक या ताजें मोल दिवंक आमी सकना तेन्ना आमचो सोमी आमकां खंयच्या रितीन पळयतलो म्हणल्यार आमी पळोवंक जाय मुगाळ भाव भयणीनो आमी आमच्याच जिविता मुखांतर आमची घेण आमी केदाळा दिवंक मुखार सरना तेदाळ आमचें जिवीत तशेंच स्वार्थपणान आमी जियेता आमकां सोमी समर्पणाच्या चिंतनांनी तशेंच निस्वार्थपणान जिवोवंक आपोवणें दिता तर मोगाळ भाव भयणीनो आमचें जिवीत जियेता आसतना आमी आमकांच पळोवन घेवया आनी सर्गराज आमी जोडूंक आमी आयतीं आसावंगी तयार आसावंगी म्हणल्यार आमी पळोवन घेवया काणी काडू सोम्या आमी वेरी सरशी जमल्या आमकां सामी जेजू संगी धन्या तुका समर्पिता गोवा उंडो धाका सोरो गुर्तामच्या कश्वावरासो स्वीकार कर सोम्या बेसांव घाल धन्या पोवीत कर वावरामसो म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक म्हणटा तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयशेच्या वास विस्फोर म्हणून घे कणवळ्या बापा हो संस्कार समरूंक आमकां फावो ते परी तयार कर आनी मोगान जियोंक ताचे वरवीं आमकां आदार मेळो हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस पोर तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो वो कायदो नितीसवानी आमच्या फायद्याचो त्याग उपास करून तुका दिन वाचूंक तूं आमकां फरमायताय ताचे वरवीं आमचे पातकी सैम आमी दामून दवरतल्या अशें आमच्या मेस्त्रीचेर आमी जैत व्हरतल्या तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी काळजान उदार जातल्या आनी आमकांच उणें करूंक गरजेवंतांक आदार दिवंक पावतल्या
जे परी आमच्या सडवणीच्या परबेक तूं आमकां तयार करताय. देखून सगळ्या तुज्या भक्तां सांगाती तुजी स्तुती आमी गायता. Povit, dălbarasul să vezi pătul. Săgani somsar भरला तुझ्या वैभवात, पुरसगी तुका जय जय. सर्वे पोराचे नावी येतात ताका जय, पुरसगी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून मोडलो, तूं आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलो, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पोवची. तेच पर्यंत जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी अंतलें पियेयात, हे म्हज्या रक्ताची काल्स. नवे आनी ससनीक खराराचें हे रगात पातकांचे मोक्षाने मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें, हे म्हजें उगडासा करात. बाबा तसो गुट परगटुया, तुझ्या कुर्सानी पुन्हा जीवन पुन्हा वरवी, तुवें आमकां सोडयला सुमिया. संवसाराच्या अंधारा आमची सडवण कर, जय क्रिस्ताचे जय. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी ह्यो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेजतांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सरस्परा के प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पळय सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, पीटर पॉल सल्डन आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर सगळ्या भक्तां सांगाता तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो दवरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त आमी उडास करया. बापा तांकां तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजे परसळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अहंकार मरिये देवाचे माये संगाती, भाग्यवंत जोसे तिचो निश्कळवंत पती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सौर काळीन तुका मानवल्यांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुझे फेर्नांडमेट्स, येसुडीचे ते सगळे मारतीर, त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांती आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोवया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता चलची संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार.
सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबच खंय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान अत्रेकतेलान आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्तांच्या सस्ता. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जियेतान राज करताय ससनाच्या ससनाक. समियाची शांती सदांच काल तुमचे सवय आसूं. माया मुगसून एक अर्ज करतो जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सर्व सुभागी. तुजे भितर येवचें म्हाका फावना तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत उतरां ससनाचें जिवीत मेळो. आमेन. तुका सेमच्या काळीजे यात्रेक मोगा सोम्या जेजुराया ये तूं म्हज्या काळजांत धन्य. दादोस तूं कर येण्यान तुज्या. स्वागत स्वागत जेजू सोम्या संतोषाना स्वागत करता. स्वादिकिस्ता प्रीत मोगाच्या राव तूं काळजान म्हज्या. स्वागत स्वागत जेजू सोम्या संतोषाना स्वागत करता. स्वादिकिस्ता प्रीत मोगाच्या राव तूं काळजान म्हज्या. प्रार्थया. देवा आमच्या मोगाळ बापा पास्काच्या सडवणेचे सफळ खुणा करून आमकां तुवें हें पवित्र जेवण दिलां. तातूंत आमी दिनवाशी काळजान वांटो घेतला. ह्या जेवणाच्या बळान ती सडवण काळजान तावन आशेव आनी ती जोडूंक आमकां शाबेतावेन पावय. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन हांव तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. देवा दया काकुळतीच्या बोगस पापा मोगाच्या. बापय म्हणो आडवो नाका भुरग्यांक तुज्या सोनाका. ये जेजू हांव काकूत मागता दितोलोय म्हूण पातयता. सर म्हजी पातकां कांटाळता आयच्यान ती सकळ सांता. मोगाळ पुता सोवे अवकार मरी आशिर्वाद आमकां. भगवान कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमचे दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन.